हांव प्रॉमिस करता तुमकां, आयज हांव प्रॉमिस करता, रेव्होल्युशनरी गोवन्स ना बीजेपीक जॉईन जावची, ना काँग्रेसीक जॉईन जावची, ना आम आदमी पार्टीक जॉईन जावची, ना गोवा फॉरवर्डाक जॉईन जावची, ना हे इंडिपेंडंट बसला पळय तांकां जॉईन जावची. हो व्हिडिओ काढा, हांव विजय सरदेसाय न्हू. हो व्हिडिओ काढा, हो रिकॉर्ड करा. माझी आवय बापूय हांगा येयल्ली आहा. आयज त्या आवयची शपथ घेवन सांगता, आयज जे उलयला ते तशें दवरतलो. बीजेपी हारपा खातीर सुद्दां खंय तरी लोक म्हणटा की एक अलायन्स जाय, वोट शेअरिंग जावंक पावना. तेच सांगता कितें पळय, फाल्यां वांगडा सुद्दां जर येयले आमी आनी वांगडा सुद्दां येता जाल्यार तेच्या फाटल्यान एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आसा, तो बसपाक जाय. कित्याक आमचे थोडे आयडियोलॉजी आसा, लायक पोगो बील आसा, लँड प्रोटेक्शन बील आसा, म्हादय आसा, हे थोडे गजाली आसा, मायग्रंटांचे इलिगल वोटींग कार्डां आसा, बसते आसा, अशे भरपूरशे विशय आमचे आसा. ते प्रत्येक विशयाचेर आमकां उलोवपाक जाय, बसपाक जाय, डिस्कशन करपाक जाय, एका पॉयंटाचेर येवपाक जाय, कन्क्लुजनाचेर येवपाक जाय, आनी तेन्नाच कितें ते आमी डिसिजन घेवपाक शकता. इट इज नॉट फक्त की इश्यूक वांगडा येयले म्हणून पॉलिटिकली वांगडा येवप इतले ते तो इमॅच्युरिटीचो स्टेप आसतलो. कित्याक आमी जर वांगडा वयता आनी तो सुद्दां जर आमच्या वांगडा येता जाल्यार कितें तरी एक मिनिमम प्रोग्राम ठरपाक जाय, आनी तो मिनिमम प्रोग्राम ठरल्या उपरांतूच तो गोंयकारांक फुड्यान दवरपाक जाय, आनी मागीरूच आमी वांगडा वचपाचें कितें आहा तें डिसिजन घेवपाक जाय. But how you see the Goa Forward Party? पळय तेंचे मुद्दे आसा ते आतां गोंयकारपण करता. सो आमच्याय भितर तेन्ना हेच्या पयलीं आमी तांकां विचारताले की गोंयकार कोण तो डिफायन करपा जाय. पूण गेले एसेंब्लीक तुमी पळयलां जेन्ना विजय विरेशान पोगो बिलाचें जेन्ना डिस्कशन केलें, पोगोचें डेफिनेशन घातलें, तेन्ना विजयानूय भायर येवन मान्य केलें की हें डेफिनेशन आसा जें सीएमान सांगलां ऑलरेडी डिफायन आसा म्हणून. सो तेजेर आमकां फुडें चर्चा करपाक जाय. गोंयकार कोण तो आमकां डिफायन करपाक जाय, गोंयकारपण कितें डिफायन करपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय. जर तो रेडी आसा, आमी रेडी आसा जाल्यार मागीर फुडलें डिसिजन घेवपा जाता न्हू. Thank you.